पहिले सुवातेर मैं मगाचो नमस्कार करता सगळ्यांक या पयतल्यांक आणि ऐकतल्यांक मुझे गोयकार भाव भयणांक पहिले सुवातेर हांव शाबासकी दिता आणि काँग्रेस करता मुझे भाव इश्ट एडविन डिकॉस्टाक जाचे 100 सीडी 100 आल्बम जातात म्हणून जुनाचे 10 तारखेर आणि तो सेलिब्रेट करता 3 वरांचेर जुनाचे पाय तियात्रीस हॉलान म्हाका खूश भोगता की हांवूय तितून पार्ट घेता आणि हांवूय 120 कांतार म्हणटा त्या तियात्र तेगे शोन आणि हांव मागतां तुमच्या सगळ्या लागीं ताका शाबासकी दिवपाक वो ताका वालो दिवपाक हे तेज्या वावराक वाकांडूंक सगळ्यांनी हाजीर जावचें म्हणून कारण हो इतलो बरो वार आनी इतलो व्हडलो वार करूंक भोव सोंपें न्हय. आमच्या बाबान फास्ट तो कंपोजर खरो आनी परदेसान काम करून तरी पूण इतलो वार कोत्ता आनी कसलेय टॉपिकाचेर रोखडी कांतारांक घडटा देखून आमच्या मोद्यान तो आसप आनी कांतारांक घडप आमकां एक व्हडलें वर. हांव देवा लागीं ताका लांब आंक मागता. देवान ताका जायतीं वर्सां दवरूं बरी भलायकीन दवरूं आनी हो शो ताजो बरो फामाद जावंक आनी बरे भाशेन जावंक आनी तुमकां लोकांक आवडोंक ही म्हजी इतली विनंती करून दोन उतरां सोंपयता. देव बरें करूं.